आमचे उडकोचे ऑफिसर त्यांच्या माध्यमातून आज आम्ही 3 बसी वेगवेगळ्या स्कुलांनी दिवपाक शिकले। ते म्हणजे पहिले एक शिक्षण प्रसारक संघ महालक्ष्मी इंग्लिश हायस्कूल फोंडे तालुक्यातले ह्या स्कुलाक दिल्ले आसा। दुसरे गोपाळकृष्ण विद्याप्रसारक संस्थेचे गोपाळकृष्ण हायस्कूल साखळी हांकां हे दुसरे स्कूल आसा। जवळ शांतिनिकेतन एज्युकेशन सोसायटीचे विवेकानंद हायर सेकंडरी स्कूल बाळी केप्यां ह्या तिनूय संस्थेक ह्यो बसी पुरयल्ल्यो आसात। म्हाका खूब खुशी भोगता की सादारण आज शिक्षण क्षेत्रांत खूब बदल घडटात आनी एक बरी वेवस्था दिवची हे सरकाराचे राज्य सरकार केंद्र सरकारचे आमचे कर्तव्य आसा आनी त्यामुळे विद्यार्थ्यांक जी जी सुविधा आमी उपलब्ध करूंक शकता ती करून दिवप। आनी ह्या योजनेक उडको जी आसा ते गोंयांक ताजो खुबसो मोठो मोलाचो वांटो आनी वेगवेगळ्या प्रोजेक्ट करून केल्या। आमचो प्रपोजल तांकां गेलो कारण पयलीं आमकां MP लॅडासून स्कूल बसी दिवपाची हें आशिल्ली परंतु मदल्या काळान ती बंद केल्ली आनी म्हणून तांचे कडेन आमी रिक्वेस्ट दवरलो। हांव तांचे सगळ्यांचे वतीन गोंयचे वतीन तांचे आभार मानता की तांणी ह्यो 3 बसी लगेच 2-3 म्हयने भितर ह्यो दिवपाचो प्रयत्न केल्लो। सादारण हेज्यो तिनूय बसी एकूण जवळ जवळ 76 लाखाचो इस्टिमेट 25 लाखा पेक्षा जास्त ह्या बसीची किंमत आसा। आनी ही बस जी आहा एक भुरग्यांक आपल्या घरा स्कुलांक हाडप स्कुलांक पावपाचें एक उत्तम रितीचें काम आनी बरें काम करतली अशें आमी तांचे कडेन आनीकय काही प्रोजेक्ट गोंयच्या संदर्भात गोंयांक तांचें प्रेम आसा सांगपाक हेतू म्हणल्यार ताणें कितलेशे प्रोजेक्ट केल्या नंतर तुमकां ताची लिस्टच तुमकां दितलो आनी खास करून आमचे उतर केन्ना तें ना म्हणनात आनी येणाऱ्या काळान तांचे कडेन जो काही CSR फंड आसतो आनी आमी मागतले गोंय मागतले त्या पद्दतीन तांची दिवपाची तयारी आसा। आनी ह्याच माध्यमातून म्हाका दिसता जे काही उदरगत खंय थोडेशे आमी फाटीं उरल्यात जर उरतात जाल्यार ती सुद्दां तांच्या सगळ्यांच्या सहकार्यान आमी सगळी पुरी करूंक शकता असो म्हाका पूर्ण विश्वास आसा। हांव ह्या तिनूय संस्थेच्या वतीन आनी गोंयकारांच्या वतीन तांचे आभार मानता आनी ह्या बसीचो योग्य तरेचो उपयोग ह्या संस्थांनी करून भुरग्यांक खंय तरी एक आनंद दिवचो अशी हांव तांचे कडेन मागता। We have CSR funds which we deploy for housing, renewable energy and health. These are the prime areas where we focus for our funding. Shripad Naik sir approached our CMD sir and we were very graciously ready to support this for schools in Goa which are like the students of the schools I heard are very poor and for them such buses will help them to fetch to the school so that there is no dropping from the school and children they drop in the middle of the course because of the distances they travel. So with this perspective we are committed to the government of Goa and we thank Shripad Naik sir for giving an opportunity to us to serve the state of Goa. So what's the capacity of this bus carrying? One is 52 seater, 2 or 42 seaters. 2 or 42 seaters. So total 3 buses are there. Yeah, 3 buses in 3 schools. Estimated cost? 76 lakhs.